मुखेल वळ. देव स्वर्गींच्या राज्यांत तुका व्हड म्हूण मानतलो. नियाळाक आदार. एक आवय बापूय जावन आसात, पयलीं शिक्षक आनी गुरू. संवसाराची वळख दिवन कशी वागोंक, चलोंक, उलोवंक, न्हेसोंक आनी जियेवंक जाय तें देवाच्या उतरा पोरमोणें आपल्या भुरग्यांक ती शिकयतात. आपल्या भुरग्यां पासत सदांच मागणें करतात, सोत उलयतात, बोगशितात आनी बरी दिवंक देख दिवंक वावुरतात. तीं गोडेक शर्मावन सांगोना जायत, पूण तांच्या जिविता वरवीं आमकां शिस्त आनी बरे गूण दिसून येतात. आमचीं भुरगीं पुस्तकांच वरवीं न्हय, पूण आमच्या कोदल्यां वरवीं ओदीक शिकतात. आयच्या पयल्या वाचपांत मोइजेस देवाचे उपदेश सांबाळूंक लोकांक उलो मारता आनी हाचे वरवीं तांकां जाणवाय आनी वळख मेळटली म्हूण कळयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपूण सुमूर्त काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावूंक आयला म्हूण कळीत करता. ह्या उपदेशां वरवीं आमी आमचे संबंद देवा लागीं अदीक घट करूंक पावता. तशेंच जेन्ना आमी हे उपदेश मोगान पाळटा, आमच्या जिविता वरवीं आमी गवायकी दिता. म्हजो थाराव. देवाच्यो आज्ञा पाळून संवसारांत आनी स्वर्गा राज्यांत मानव लोलीं जावंक वावुरतलें.